Aisha Misachi Intensava Evashir, Francis D'Souza Nicochal Mang Miss Vedita Gabriel D'Souza, Catherine Francis Fernandez Chot Mang Miss Vedita Paulo Francis Fernandez, Xavier Jackie D'Souza Chot Mang Miss Vedita Perpet D'Souza, Augustine D'Souza Chot Mang Miss Vedita Andrew D'Souza, Sister Ali Sacha Otmang Miss Vedita Sistery, आपल्या प्रोविन्साच्या इंटेन्सा पासत मिस वेडिता सिस्टेरी भाग्यन फ्रांसिस सावेराच्या मानाक मिस वेडिता नातालीन फेर्नांडीस देवाचे उपकाराडूंक वेडिता गॉडविन फेर्नांडीस जोसेफ आलेक्स फेर्नांडीसाच्या आत्म्यांक मिस वेडिता गॉडविन फेर्नांडीस करीत भाशेन तो जल्माच्या दिसा सोगड्यास करता जुसी परेराच्या आत्म्यांक वेडिता Angelo D'Souza, Cornasale Pastor Miss Verita, Carlo Caitan D'Souza, Piat Pasco D'Souza, Chotmang Verita, Carlo D'Souza, Maglale Upkar Fawa Sala Dekun Verita, Luisa Patrick D'Souza, and the Shes Bore Balai Kevasot, Miss Verita, John and Mary Fernandez. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. मनशाक नवें जिवीत दिवंक बापान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत पाठयलो. बापान आपल्याक दिलोलें आपोवणें आनी कार्या शार्ती पावोवंक जेजू मनीस जालो. आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. हो आमचो विशय आयच्या शुभवर्तमानांतली एक ओळ. दर एका मनशाचें जिवीत जावन आसा देवाचें फुकट देणें. देव मनशाक रोचता आनी देव कृपेन ताका भरता. पूण जेन्ना मनीस पातका वरवीं हें देव जिवीत इबाडटा तेन्ना देव मनशाक सांडिना वो कास्त लायना. बदलेक वायटाक सांपडलोल्या आनी देव कृपा नासतना कश्टावतेल्या मनशांक नव्यान देव जिवीत दिवंक वावुरता आनी मनशा लागीं साबार करार स्थापता. शेकी काळ भरल्या उपरांत देव आपल्या एकल्याच पुताक मनीस कसो ह्या संवसारांत धाडून जेजू क्रिस्ताच्या पासकांच्या गुटा वरवीं सासणांक तोखता तसलो करार सापता. जेन्ना जेजून कुर्सार आपलो प्राण सोडलो तेन्ना मनशाचे सोडवणे पासत ताणें आपलो जीव दिलो. हे वरवीं पातकान बुडलोल्या आनी देवा सोरशिले पयस गेलोल्या मनशा कुळाक जेजू सोडवण फावो करता. तर आमी ही जेजूची सोडवण आपणावंक आनी अनुभवूंक आनी धर्म परगटणारा कशीं ती दुसऱ्याकूय पावोवंक देवाचो आदार ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमकां मागुया. Fredisha Babrino, Shesu देवाचो पूत जावनी मनीस जालो, खालती जालो आनी आपले सेवेंतल्यान ताणें खेरीज भाशेन खालतीकायेचो नमुनो दिलो आनी आयचो सेवा धर्म खेरीज भाशेन आमकांय हो सेवे साखरेचो नमुनो आपणावंक आपयता. शेणे करून हे सेवेंतल्यान आमी खालती जावन देवा मुखार व्हरती जावंक पावतल्या. हें जेजूनय केलें आनी तशा उपरांत जायत्या सांता भक्तांनी केलें आनी दाखोवन दिलें कशे भाशेन आमचे आपोवणें हेरांचे सेवे खातीर आसा म्हणून. आनी हो संदेश मोतीन घेवन ह्या मिसान वांटो घेवंक आयती संवशाक आमी देवा मुखार वचोंक म्हूण वळखून घेवन ताचें भोगसणें आनी खाकूत मागुया.
आनी सगळीं जाणां बराबर म्हणया हांव फातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो खुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां तो सासणाच्या जिविताक पावो Sumia sumia kakutku Sumia sumia kakutku Krista Krista kakutku Krista Krista kakutku Sumia sumia kakutku Sumia sumia kakutku Sumia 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 kakutku Moima devak sati soglia musha Unut moima devak sarga nonon jaka Amcha deva sarga rasa Ami duka naman kurta Ami duka ditwastita Tuže maimeng porkondeta Unut moima devak shakti soglia musha Unut moima devak sarga nonon jaga Jesu Krista deva puta Amche magre tu vaik sumia Sausarasha survodara Mera shikur ka khudamka Unut moima devak shakti sogla busha Unut moima devak sarga nona jaga Moima duka deva bapa Moima duka Jesu Krista Moima duka povetrodnya Moima trieka sheva Unut moima Dia busha Unut moima deva sarga nonon jaga Amen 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 प्रार्थूया मोहिमेवन देवा सर पदवेदार बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी साखरी करूंक आमकां फावो कर हें मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत येव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान शियेतान राज सळसुलयता सासणाच्या सासणाक इसायस प्रवदेच्या पुस्तका वेलें वाचप कोस्टां दोगदांनी ताका चिडकूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें
आपलें जिवीत पातक्यांचें फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आवक तो बगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी शाती पावतली. ताच्या आत्म्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगळ्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगदां वरवीं म्हजो साकोर तांकां पुण्यवंत करतलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सुरेस पडा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर कोरेंच कोरें, सगळीं ताचीं कर्तृत्वां विश्वासीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या मायेमोगाचेर कोण विस्वास देवतात, तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुखोलाच्या काळार दानो दितलो. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. हेब्रेवान बरयलेले चिट्टी वयलें वचप. भाव भयणीनो, आमी उच्चारता तो भावार्थ थीर करुया. कारण जेजू देवाचो पूत सर्गार देवा सरसी रिगला. तो आमचो याज्ञीक कसो देवा मुखार उबो आसा. आमच्यो असोक्तायो ताका लागोनांत. तसलो आमचो महायाज्ञीकय. ताणें पातक करूंक ना खरें, तरी सगळ्या जिन्साच्या ताळण्यान कश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या सिंहासनार लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेवतली. आमकां काकूत आनी कुरपा. देवाचें उतर हें. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. मनशाचो पूत चाकरेक लागून येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्ताचे सर्वणे पासत दिवंक आयला. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. मार्क प्रमाणे येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सेवे देवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव जेजू सरशी आयले आनी ताणें ताका म्हणलें, गुरुजी, तुजे लागीं कितें आमी मागूं तें तुवें आमकां आमचे सोरी केल्लें आमकां जाय. आनी ताणें तांकां म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केल्लें जाय. ताणें म्हणलें, तुज्या वैभवान एकलो तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसरो तुज्या दाव्या हाताक आमकां बसून दी. जेजून तांकां म्हणलें, कितें मागतात तें तुमीच नकळत. हांवें पियोंक जाय तें पात्र तुमच्यान पियोंक जायत, वा हांवें न्हावंक जाय
तें नाण तुमच्यान न्हावूंक जायत. ताणें ताका जबाब दिलो, आमच्यान जाता. जेजू तांकां सांगलें, हांवें पियोंक जाय तें पात्र तुमी पियेतल्यात आनी हांवें घेवंक जाय तें नाण तुमी घेतल्यात. पूण म्हज्या उजव्याक आनी दाव्या हाताक बसूंक दिवंक हें म्हज्या आदीन ना. तें निर्मिला आसा ताकाच. बाकीचे 10 जाण हें आयकून जाकोब आनी जुआंवाचेर तिडले. देखून आपल्या शिस्सांक आपणा सरशीं आपोवन जेजून तांकां म्हणलें, विदेशामध्ये तांचे अधिकारी मंडळे आपली पदवी तांचेर जबरदस्तीन चलयतात आनी तांचे वडील आपली सत्ता तांकां दाखयतात म्हूण तुमी जाणत. तुमचे भितर तशें जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हड जावंक सोदीत ताणें तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें पयलो जावंक सोदीत ताणें सगल्यांचो चाकर जावचो. कित्याक मनशाचो पोतूय हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्ताची सोडून पासत दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीशा भाव भयणीनो, आयची वाचपा केरीत भाशेन खालतीकायेचेर आनी सेवे साकरेचेर नियाळ करूंक आपयतात. आनी आमकां जण एकल्याक जाय नांव, गांव, सत्या, अधिकार, पदवी आनी वर्तेपण. पुढे आमच्या दिसपडाच्या वितान मातशें कितें केलें तरी आमकां जाय आमचें नांव. आमचें नांव घेतलेलें, आमकां शाबासकी दिलेली, आमकां पदवी दिलेली. आनी हे पवित्र शास्त्राच्या इतिहासानूय आमकां पळोवंक मेळटा. सुरवात पळोवया. जर नांव जाय जाल्यार मनीस आपल्या खाशेल्या भावाक देखून मारूंक, आपल्या खाशेल्या बापायक देखून मारूंक, आपल्या खाशेल्या इश्टाक देखून पाटी घालूंक पाटी सरना. हें कायन आनी आबेलाच्या उदाहरणांतल्यान आमकां दिश्टी पडटा. कशे भाशेन कायनान आबेलाक मारलो, आपूण देवा सामकार मानलेलो जावच्याक. आनी हे नांव, सत्या, पदवी मेळच्याक थोडे लोक बरो मार्क आपयतात, थोडे लोक वायट मार्क आपयतात. आनी हे जोडून घेता घेता थोडे मरण वेतात, थोडे सत्या जोडटात, पूण ती सत्या बऱ्या खातीर वावुरतात, थोडे सत्याक बऱ्या खातीर वापरिनात. आनी जेजू वेगळी शिकवण आमकां दिता. शिकवण दिता सेवे साकरेची, शिकवण दिता ल्हानविकायेची. आनी हे जायत्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणांनी केले आनी ती केरीज भाशेन देवाचे नदरेन देवाक मानवली. आनी तांतल्या जायत्या जाणांक आमी भाग्यवानपणाचो मान दिलेलो आसा. जायत्या जाणांक सांत म्हूण आमी पासारता. आनी तांतलीच जावन आसा आमची कलकत्ताची मदर ट्रेसा. तिणें हे भाशेन आमच्या भारतांत येवन सेवा केली आनी मान जोडलो. आनी थोड्या दिसां भितर पाप साहेबान तिका भाग्यवानपणाचो मान फावो केलो. आनी तांच्यो सिस्टरी वाजून वावर फुडें वतात. नाजरेची सायबीण माय, जाची इमाज 1999 सालान
1999 जुबली एराच्या आदी भारतान थोडे सुवातेर आयली. ताचे उपरांत ती कोल्हापूर आयली. कोल्हापूरसून आमच्या सावंतवाडी आयलेली. आनी त्या वेळार जायतो लोक ही इमाज पळोवंक गेलेलो. आनी ही भाग्यवन मारिया ची दावी नाजरेची सायबण मायन दावी एलिझाबेथीक भेट करूंक गेली. आपले मावशे भयणीक भेट करूंक ती इमाज ती. सकाळी 19 ऑक्टोबराक सकाळी जेन्ना ही इमाज कोल्हापूर येवची आसली देखून जायतो लोक मिरस्तावन बस करून 2 बशी करून ती इमाज पळोवंक गेलेले. कित्याक पुण्या उपरांत आमकां तेंच भाग आसलेले पळोवच्याक. पळोवन गेल्या उपरांत वेगळोच अनुभव जायत्या जाणांक जालो ते इमाजीक पळयल्या उपरांत. जायतीं जाणां तांच्या दोळ्यांतल्यान दुखां आयलीं. आनी ती इमाज पळोवन जाल्या उपरांत परतून आयल्या उपरांत जेन्ना आमी मिरज स्टेशनाचेर आयल्या, मिरज स्टेशना कडेन एक फ्लायओवर आसा इगोजेचे कुशीक. तेन्ना देवल्या उपरांत जी ती आपल्या घरा गेलीं, जायतीं आसली ती आपल्या घरा गेलीं. तितून 2 टिचरी उरलेल्यो. एक टिचर प्रोटेस्टंट आसलेली आनी दुसरी आमचे इगोजेती आसली KG क्लासीची टिचर. आनी तातूंत एक प्रोटेस्टंट टिचरीची आवय आसलेली. ती देवल्या उपरांत लोकांक गेल्या उपरांत त्या पुला तोडा एक हालतना आमकां केन्ना दिसलें. तेच्या आंगाचेर ब्लँकेट आसलेलें आनी मदेंच कितें तरी हालताशें दिसलें. देखून आमी तें ब्लँकेट पेल्यान केलें. पळयता जाल्यार एक मेळी जाणटी ओस्तोरी त्या ब्लँकेटा खाला आसलेली. ब्लँकेट परतून फुडें ओडलें तेन्ना पळयता जाल्यार हे ओसरेच्या पांयांक किडे पडलेले आनी पांयाचीं हाडां दिसतालीं. किडे भितर बुजबुजताले आनी एक किडो भायर येता तशी ती अशें काडून फातराचेर दामताली. पयले आमी तिका इल्ली च्या पिवंक दिली. ती तिका पिवंक जायनासली कित्याक भोव असक्त ती आसली. आनी भोव असक्त आसली देखून तिका कांय पिवंक खावंक जायनासलें. देखून मदर ट्रेजाच्या सिस्टरींक कराड सुमार 3 वरांची वाट फोन करून आमी सांगलें अशी एक ओस्तरी आसा तिका आमी हाडची काय. त्यो 2 टिचरी तांकां घेवन आमी त्या रिक्षान बसून तिका व्हेली आनी तिच्या पांयांक आमी खेरीत भाशेन कपडो बांदलो. कित्याक जेन्ना आमी इल्ले हायड्रोजन पेरॉक्सायड घातले तेन्ना ती वयली मारताली आनी किडे सोमक्यांनी भायर येताले म्हणल्यार आमकां तें सोसूंक जावंक ना. पांयांक बांदलो आनी तिका व्हेली. तिका व्हेल्या उपरांत कराडाक सिस्टरीच्या कॉन्वेंटान येयली. सिस्टरी आयल्यो आनी त्या सिस्टरींनी तिका भितर येयली. वाटेक वास मारतालो. 1-2 रिक्षेन ते किडे पडलेले. त्या सिस्टरीन तिका भितर व्हरोन न्हाणयली आनी 2 ह्या टिचरींक ती बायलां आसलीं देखून तांकां भितर येयली. न्हाणयल्या उपरांत केंस कातरले आनी ती वखद घालून तांचे किडे काडटाली. वखद घालून तांचे किडे काडटाली आनी किडे काडून नांव घालून जाल्या उपरांत ती बरी सोबीत रुपान दिसताली. ती जाणटी म्हातारी नासलेली. तिका तेन्ना तांच्यांनी कितें जेवंक दिलें, उदक दिलें आनी तिचे शिवूल येयले जाल्यार तिका विचारलें तूं हांगा कशी पावलाय.
आनी ती म्हणूंक लागली मोशा भुरग्यांनी म्हाका हे पिडेक लागून किडे पडल्यात देखून रेल्वेन बसयली आनी धाडून दिली. आपूण रेल्वे स्टेशनार देवली आनी घश्टीत घश्टीत हांगा येवन हांव त्या पुला पोना हांव आड पडलेली. ती जाणटी नासली, एक मुसलमान ओस्तरी आसलेली. सोबीत रुपान ती दिसताली. उपरांत त्या टिचरींनी त्या सिस्टरींक विचारलें, सिस्टर, हे सगळे तुमी किडे काडटना, तांकां न्हाणयतना, तांचो मेव काडटना तुमकां कांय ईट येना काय? आमीच येतना आमकां कितलो वास येतालो, ते किडे पडून आमी बेजार जालेले, पूण आमी तुमकां सांगलां देखून मनीसपणान तिका घेवन आयल्या. तेन्ना तिणें जबाब दिलो, हें जेन्ना आमी कोत्ता तेन्ना आमकां देवाचो उपकार तांचे मदें दिश्टी पडटा. हें आमकां उणेपण न्हय, हातूंत आमची ओडवीक आसा, कित्याक आमचो वावरूच आसा सेवा करच्याक तांचो कळ ना तांची. आमकां हांचे मदें शेजूचो उपकार दिश्टी पडटा. प्रितीशा बोबडीनो, ही मेळी कामां ह्यो मदर ट्रिजाच्यो सिस्टरी कोत्ताल्यो, कित्याक मदरीन तांकां ही देख दिलेली आनी तिणें तेंच काम केलेलें. रस्त्या वयल्या पडलेल्या सांडलेल्या मेड्यांक किडे पडलेल्यांक ताणें हाडून तांचे घाये धुलेले आनी ताणें आपणायलेली. हे भाशेन तिणें देवाची सेवा केलेली, देखून तिका भाग्यवानपणाचो मान फावो जालो, तिका पदवी फावो जाली. देवाच्या उसव्याक ती खुशालकायेन आयज दीस सारता आसतली. देवान तिका आयज व्हड मान वयर फावो केलो आसतलो. प्रितीशा बोबडीनो, आयशें पयलें वाचप आमकां कितें भाशेन कश्टवतला सफरींग सर्वंट, कश्टवतल्या चाकरा विशयी सांगता. आनी तो कश्टवतलो चाकर कोण? जेजू विशयी सांगता. तो देवाचो पूत जावन तो कश्टवलो आनी ताणें आमचे पासून आपलो जीव दिलो आनी कितें भाशेन आमकां आपल्या रोगतान ताणें सोडयल्यान आपलो सैम तो विसरलो. दुसऱ्या वाचपान आमी तें आयकता, कशे भाशेन तो मनीस जालो, मनशा प्रमाणे जियेलो, फकत पातक करिनासतना. आनी पळयात शुभ वर्तमानान कितें घडटा तें. ह्यो 3 वस्तू आमकां दिश्टी पडटात मार्काच्या शुभ वर्तमानान. मार्काच्या शुभ वर्तमानान जेजू 3 फावटी आपल्या कश्टा मोना आनी पुनर्शिवणपणा विशयी सांगता. पयले फावट पेद्रू म्हणटा, सायबा हे तुका हांव घडोवंक दिवंक सोना. जेजू म्हणटा, पेल्यान सर सयतना, ही तुजी येवसण देवाची येवसण न्हय. आविसर 8, 9 आनी 10 आनी आयचें शुभ वर्तमान 10वें. तिसरे फावटी ही खबर जेजू आपल्या शिश्यांक सांगता. आनी तातूंत हे 3 जाण आसले जातले, हे 2 जाण 3 फावटी जेजू बरोबर आसले, जाकोब आनी जुआंव. जेकब ओ जेम्स आनी म्हणटात तो जॉन. हे 3 फावटी जेजू बरोबर आसलेले. पयले सुवातेर जेजूचें रुपांतर जालें तेन्ना, जेजू जायरसाच्या चेडवाक बरें करता तेन्ना, आनी जेजू जशे मानेन रगत उमता मागणें करता तेन्ना. हे दोगूय आसलेले. आनी ते चिंतताले की जेजू आमकां लागशिलो वा आमी जेजूचे लागशिले. रोमकारांचें राज चलतालें आनी जेजू स्वर्गराज्या विशयी उलयतालो, पूण हांकां समजूंक ना हो खंयच्या राज्या विशयी उलयता. ते चिंतताले जेजू आपलें राज स्थापून हाडटलो
आनी ह्या राज्यान आमी तशे लागशिले म्हणटकूच शेसून आमकां पयलें स्थान दिवंक जाय. एकल्याक उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक. पदवी सोदताले, मान सोदताले, पूण शेजूचो वावर कितें आसलें तेंच्या मतीन वचोंक ना. मान, हांवें तुजी सेवा केल्या, हांव तुजे बरोबर रावला जाल्यार म्हाका एकलो म्हणटा एक दाव्याक दवर, एक उजव्याक दवर, लेफ्ट हँड रायट हँड बॉडीगार्ड कसो, सेक्रेटरी कसो आमकां दवर म्हणून मागता. जेजू म्हणटा कितें मागतात ते तुमी जाणत, ते पदवी मागतात, मान मागतात. ते म्हणटा हे म्हज्या हातान ना, जाणें निर्मिला ताच्याच हातान आसा. 3 पावट जेजू मानाचे खबर तांकां सस मना, 3 सुवातेर हे दोगूय आसलेले. तिनूय आमकां आविसरान तांचे विशीं आयकोंक मेळटा. आनी पळोवंक गेल्यार हो जेम्स जाकोब, ताका रोक्तशास्त्री केलेलो जेरुसलेम वेता आसतना. दुसरो जॉन जाणटे प्राय जायसर ताणें खेरीज भाशेन जिवीत जियेलो. आनी हे जे अधिकार मागतात ते म्हणटा, जेजू तांकां म्हणटा हांव पियेता तें पात्र तुमच्यान पियोंक जायत आनी हांव घेता तें बावतीस तुमच्यान घेवंक जायत. तांकां सजमलें आसलें जेजू उपरांत बावतीस हें उदक ओतून घेतले तें आमी घेतले. तें पात्र जेजू उपरांत आमी ह्या उंड्यान वांटो घेतले तें पात्र जायत घडयेक. तो कितें दाखोवन दिवंक सोदता, जी हांव कस सोंसतलो, जो म्हाजेर राखान येतलो, जे रगत हांव वारयतलो तुमचे पासो, ते तुमच्यान तातूंत सहभागी जावंक जायत, तुमच्यान ताचो अनुभव घेवंक जायत जाल्यार विचारता. मान सोदींक नाकान, पयलीं हे सोसूंक तयार आसात जाल्यार तो विचारता. आनी तो जण एकल्याक आमकां तेच विचारता, तुमकां मान जाय, पदवी जाय जाल्यार तुमचो कुरीस तुमी उबारूंक तयार आसात काय? खालती जावन पेल्याची सेवा करूंक तुमी तयार आसात काय? तो म्हणटा हांव देवाचो पूत जावन स्वयं विसारलो, हांव देवाचो पूत जावन हांव चाकरी करून घेवंक ना, चाकरी करूंक आयला. आनी देखून तो आमकां जण एकल्याक खालतीकायेची मनशां, जण एकल्याक सेवे चाकरेची मनशां जावंक आपयता. इतलेंच तो म्हणना तो येदो पेलो देखून आपल्या ह्या चाकरांक दिसता जाल्यार तुमकां मजुरी मेळटली. केदें व्हडलें भाग तो आमकां भासयता. आनी भाग क्रिस्ती धर्मान हेंच आसा की क्रिस्ती धर्म सेवे चाकरेचो धर्म. पळोवंक गेल्यार आमी 2% 2% आसत, पूण कितल्या जाणांची सेवा हो क्रिस्ती धर्म करता आनी उदारपणान आपले कडल्यान दिता. कित्याक जेजूची शिकवण आसा, ही जेजूची शिकवण आसा. ल्हानांतल्या ल्हाना खातीर जें करता तें तुमी म्हजे खातीर करतात. हो सेवा चाकरेचो नमुनो दिवंक आपयता. आनी आमकां आवय बापायंक तो कितें सांगता, तुमच्या भुरग्यांक कॉम्पिटिशनान भाग घेवनी, व्हडल्या व्हडल्या पदाचेर वचोनी, पूण खेरीज भाशेन तांकां शिकयात पेल्याचो मोग कितें तो. तांकां शिकयात आवय बापायचो मोग कितें तो, व्हडल्यांचो मान कितें तो, सेवा चाकरी कितें ती, खालतीकाय कितें ती, नम्रताय कितें ती, ते शिकयात. आनी तेन्ना आमच्यान म्हणून येता जेजू भाशेन, जो व्हड जावंक सोदता ताणें चाकर जावचो, पयलो जावंक सोदता गुलाम जावचो. तो गुलाम करूंक मागना, सेवा चाकरी करून बरी देख दिवंक आपयता. हांव तुमचो गुरू आनी स्वामी जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी तें करूंक, तुमी दुबळ्याताय हें करूंक जाय म्हणून दाखोवन जाणें करून आमकां ती मजुरी मेळटली. हेच ल्हानविकायेचे सेवे चाकरेचें उदाहरण आमच्या जिवितान आपणावंक जे भाशेन जायत्या सांता भक्तांनी तें केलें. आपली गिरेस्तकाय सोडली, चाकरी केली, खेरीज भाशेन कोडकारांची, पिडेक सांपळ्यांची, अशोक्तांची,
आनी देवाची मोहिमा जोडली. हीच खालतिकाय हे सेवे साखरेचें मन आमकांय दी म्हणून ह्या मिसांतल्यान मागुया. आमेन. आमी उबी रावया आनी आम सभावाट आख्खी पवित्र सभे सभावाट सांगाता उच्चारुया. सत मानता देवाक, सरपदवीदारा बापाक, सर्गांनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समवलो, आकवारी मोरयेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणेन खोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्ही पिलो, तो मेल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान शिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकसार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. शिवाशीन शिसून म्हटला, मागात आनी तुमकां मेळटले. आनी जो कोण म्हज्या नांवान म्हज्या बापा कडेन मागता ताका मेळ्ळ्या बगर रावचें ना. ह्या स्वार्थान आमची थोडी मागणी ह्या वेळार बापा मुखार उबारुया. सर्गीच्या दयाळा बापा, आमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांनी जे देवा बापाचेर बरेपण आपल्या जिवितान अनुभवलां ताचीच फळां आपले बरे देखींतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक पावोंक तुजी कृपा तांचेर ओत म्हूण मागता. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याचे मागणेया आमचे आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आमच्या देशान वस्तलो वायटाचो काळोख नपयत करूंक आनी बऱ्या जिविताचो आनी कुरण्यांचो उजवाड फाकोवंक तुजो आदार तांकां फावो कर म्हूण मागता. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याचे मागणेया आमचे आयच्या ह्या आधुनीक संवसारान एकलो दुसऱ्याहून अदीक हुशार समजता. एकामेकाच्या सहकारान जियोवच्या बदलेक आपलेपणान भरलेलीं मनशां आमी जाल्यां. आमी सगळ्यांनी मोगान आनी हुस्क्यान भरलेलीं मनशां जावं तुजी साणवाय आमकां फावो कर म्हूण मागता. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याचे मागणेया आमचे बापा, जेजू पुनर्जीवन जावन नवो बरवासो आमकां उदेसो केलो, तर आमचें जिवीत असल्याच बरवाश्यान आमी सारूंक जेजू बराबर आमी सगळीं पुनर्जीवन जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याचे मागणेया आमची आमी लोफीड ओगेपणान सारून आमची जण एकल्याची खाशाली मागणी, आमचे आवडे, आमचे सुख दूख, आमची कुटुंबां देवा मुखार उबारुया. गो दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांनी केलेली मागणी दयाळेन मानून घे. ताचे उद्देशी तीर कर आमचो बावाट बरोसो आनी मोग
क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तारी भेटुची. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तारी भेटुची. दुपाचो जसो पोरको दमदमे चोडटा स्वर्ग तेच परे आमचे दाना ईश्वरा तुझे मुक्ता. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटुची. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटुची. अशा बाबडीन मोशें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता असलें सामण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पवित्र बिचादवा सर्वेस्पर देव मानून घेव. देवा आमच्या मोखाड बापा, तुवें आमच्या हातांनी घातलाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकातले मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध आनी निर्मळ जावं दी. हें मागता हांव तुज्या पुता शेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्यासो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्वकालीन सर्वते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या अनोक्स असोक विनाशी सैमाक तुवें तुजे अगणीत पदवेचो आदार दिलोय. पूण सोडवून आमा मनशांची आमच्या सारकी एकल्यानूच करची, मनशान ओगडायली इश्टागतुची. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं कोत मनशान पत्तून जोडची. ही येवसण तुज्या मोगाची आनी तातूंत अदीक परजळता मोहिमा तुजी. देखून त्या शेस उदेशी देवदूतांचो सगलो दलबार संतोशान बरोवन तुजे मुखार तुका वाकाणटा वयर सर्गार आनी तांचे वाकाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पर तो पवित्र गलमाराचा सर्वेस्पर तो स्वर्गाने संसार बोल्या तुझ्या भगवान. सर्गे कोकाचो सर्वेस्पराचे नवे येता काकाचो सर्गे
बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या येशू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपले कुशीन कोस्त मरण सत्संग वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी शेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक करोराचे हें रोखोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good for good to you. Jezu तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवन पूर्ण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडोवचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडून रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑल्वीन आमच्या गवणी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बाराबर तिका तूं प्रितीमोखान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर, जांचो उगडास आयच्या दिसा ह्या मिसान आमी करता. तांकां तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पर सोडीत मोकामोड पडोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मरी देवाची माय सांगाती, भाग्योन जुजे ती सपोती, भाग्योन धर्मता आनी सर्व काल तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सुम्याचे जेजू क्रिस्तान शिकयलेलें प्रार्थन सगळीं बराबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडूं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक
आनी आमच्या सोडूनारा जेजू क्रिस्ताची आनी एक आमी बरोशान उतरेकता तर आमकां जे उदार काकलोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक रास उरकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता तर आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावटाचे दीस घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकडून सांबाळ सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन सुमेची शांती सदांकाळ तुमचे सगळ्यांचो तुमचे सगळ्या एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी इस सावन आसा देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी हे शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुमचे भितरेक म्हाका पावना शकाचरान म्हाका भलायकी मेळटली सर्वेस्वरा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गीच्या जेवणान पोत्तून पोत्तून वांटो घेवन तुज्या शिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कर ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार आनी सर्गीच्या गुटाची अदीक अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं बसूया फाल्यां जावन आसा वर्साचो साद्या काळांतलो 29वो आयतार गेल्या आयतारचे पोतयेंतले समलेले ते पयशे 2685 रुपया करीत भाशेन काल फाल्यांची मांडावळ आसलेली येडे वयली काल कित्याक कारणाक लागून ती येवंक ना पूण फुडल्या आयतारची मांडावळ आनी सफाई जातली 980 फुडल्या आयतारा करीत भाशेन मिसाची मांडावळ करतलो 908 आनी ताणें आदल्या दिसा जावं शुक्रारा वा शेनवारा येवन इगोजेची सफाई करची सेमिट्रीची सफाई आमी सिमित्री साफ करतले सोमारा दिसा गेल्या सोमारा पावस पडटलो म्हणून जावंक ना आतां इल्लें काम चालू आसा देखून सोमारा दिसा सांजची 4 वर्सां ह्या तिनूय वाड्यांच्या लोकांनी चिया वाड्यांतले इंतेरिये शिमितीन जाता त्या सगल्यांनी येवचें आनी आमकां आदार दिवचो म्हूण विनंती करता सगल्या सोमेस मेल्यांचो दीस जो आमी नोव्हेंबराची 2 तारखेक मनयता ती मिसां हे भाशेन जातली 1 तारखेक सांजची 4:30 वरांचेर आर्लीच्या कोपेलान मीस आसतले आनी ताचे उपरांत शिमित्रीचेर आशिर्वाद आसतलो 2 तारखेक सकाळीं 8 इगोचेर मीस आसतले म्हटल्यार हांगासर मीस आसतले 10 वाजता न्हंयच्या कोपेलान आनी सांजे 4:30 रेडयेच्या कोपेलान दर एक मिसा उपरांत फोंडाचेर आशिर्वाद व शिमित्रीचेर आशिर्वाद आसतलो ह्या दिसांनी सांजे 8 वरांचेर हांगा तेस आसता उपकार मागता जायत्यांनी येवच्याक आनी ह्या तेसान वांटो घेवन केरे भाशेन आमचे फिगोजेंतल्या दर एका कुटुंबा पासत मागोवच्याक थोड्यो वस्तू आमकां आतां नव्यान करूंक जाय शिमित्रीची इल्ली आमकां रिपेर करूंक जाय तशेंच पास्कांचे कपडे जे जायत्या वर्साचे आसात ते आमकां नव्यान शिवंक जाय देखून ह्या दोनूय कार्याक कोण आदार दिवंक सोदता जाल्यार ताणें फुडें येवचें पयल्या कोमयाच्या भुरग्यांची
हांवें म्हटलेलें जे कोणी भुरगीं आसा आनी पयल्या कोमयाची आवय बापाय न्हू हे लॉकडावनान तुमी दुतून घेयात म्हणून. पूण ह्या पयल्या कोमयाच्या भुरग्यांची आनी क्रिस्माराच्या भुरग्यांची नांवां आवय बापायनी सिस्टर मारिया कडेन ह्या आठवड्या भितर दिवची, जेणे करून आमी फुडली तयारी करूंक पावतले. हांगसर तर भुरगीं आसान जाल्यार आमी फुडली तयारी करूंक पावतले. देव बरें करूं. निमण्या आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या घराब्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवकार. Kotinge bolole Radye sarga संसाराची सतत आमच्या मोगान लासलेली सांडू नाकाय माये मोगाची पामाये यमाये घे आमकां तुज्याच गोपान पामाये यमाये घे आमकां तुज्याच गोपान पामाये यमाये घे आमकां तुज्याच गोपान पामाये यमाये घे आमकां तुज्याच गोपान.